साक्ष आमची सत म्हणून रुजू जायचे तर आम्ही कितें करूंक जाय आम्ही पयले स्वतेर ते गडीत गडच्या जाग्यार आसूंक जाय त्या गडीत गडच्या जाग्यार आसल्यार फावना ते गडिल्ले गडीत आमी पळोवंक जाय ते आमी पळयल्या नंतर मात्र आनी बरें करून पळयल्या नंतर मात्र आमी साक्ष दिवंक शकता आमी बरें करून पळय नातल्यार आमी साक्ष दिवंक शकना पूण खबरो करता आनी खबरो करूंक आमकां शिकयचें म्हणून ना आमी सबर फावटी खबरो आयकता सबार रितीच्यो खबरो आयकता आनी खबरो करूंक खबरो आयकूंक आमकां बारी खुशी पूण खबरो थीर उरनात खबरोक ताका बोळ ना आदार ना खबरो आखरे पर्यंत बळवनात दे डोंट लास्ट लॉंग गॉसिप इज ऑलवेज इन दी एअर हांगासर जो हांव खबरो करूंक म्हूण आयिल्लो न्हय जो हांव साक्ष दिवंक आयिल्लो आनी साक्ष दिवंक येवन जो मनीस कितें करता तो घडिल्लें तें पळयता आनी तो ताचे विशयान चिंता हें कसलें घडीत त्या घडीत नियाळटा तो हें सोमांगी हें न्हयंगी हातूंत कोण पुरा आतां मेतेर जावन आसात आनी त्या मनशाचो स्वभाव कशें तांचें चिंतप कसलें हें सगळें ताणें व्हरून पळयचें पडटा ही हॅज टू व्हेरीफाय फॅक्ट्स एका मनशान साक्ष दिजे तर ताका घाल्या सवालांक ताणें सारकी जाप दिजय जावं एका कोर्टांत जर तर एका वकिलान घाल्या सवालांक एक व्यक्ती समा जापे दिता चुको नासतना आनी एकच मनशाची जाप दिता पयले एक जाप दिवन ओ ना सायबा तें ना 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 ताची साक्ष गेली पूण नीज साक्ष दिवचो मनीस कितें ताणें सांगलें तें सत म्हूण तो रुजू करता साक्ष बरी जायचे तर साक्ष समज जायचे तर ताणें तें सत म्हूण रुजू करूंक जाय आनी हांगासर सांजू हांव असली साक्ष दिता जेजू देवाचो पूत पवित्र आत्मा ताचेर देवला तो म्हज्या पयलीं आशिल्लो देखून ताका हांव साक्ष दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोळ भाव भयणीनो ही साक्ष दिवंक आनी हें सत आमकां सांगूंक सांजू हांव देवान पयलें विसरून धाडलो तर आमी कितें करूंक जाय आमी साक्ष दिवंक जाय खबरो करूंक न्हय खबरो करूंक बरें सुलाभ आनी खबरो करचे मनीस मस्त चोण आसात आनी खबरो म्हळ्यार कसल्यो एक उदाहरण एक दादलो मनीस एका स्त्रिये लागीं उलयता ती स्त्री तो दादलो मनीस कोण म्हूण आमकां गुर्तू ना आमी कितें चिंता ओ पळय पळय दोगांय जाणां ते कोण आनी जर तर एक याजक या एक सिस्टर याजक आनी सिस्टर एक 4 फावटी सांगता उलोवचें दिसल्यार जालें मागीर तांकां आमी सैरी करता या एक याजक एका तरणाट्या स्त्रिये लागीं तरणाट्या चलये लागीं उलोवन आसल्यार या एक सिस्टर तरणाट्या चलये लागीं उलोवन आसल्यार मागीर ब्रेकींग न्यूज भाव भयणीनो खबरो करूं बरें सुलाभ साक्ष दिता तर ती कोण गे म्हणून आमी समजून घे जाय ती कित्या खातीर उलयतात कसल्या विशयान उलयतात तांचो मतलब कसलो तांचो उद्देश कसलो हें आमी समजून घेवंक हे समजून घेतल्यार मात्र
आमकां साक्ष दिवंक जायत. आमी साक्ष दिजय, खबरो करच्यो न्हय. तर आमी साक्ष दिजय तर सांजो बरी जेजूची आमकां बरी वळख आसा जाय. जेजू संगी आमी थोडे दिसपणी रावो जाय, समजो जाय. तो कोण, तो कसलो मनीस, ताचें व्यक्तित्व कसलें, तो कितें करूंक आयला, तो कितें करता, त्या मात्र आमी साक्ष दिवंक शकता. आनी ही माहिती आमकां बुकान मेळची न्हय. आमकां साबार बूक वाचयत जेजू विशयन. लायब्ररी गेल्यार जेजू विशयन बरयल्ले हजारांनी बूक आसात. PhD थिसीस म्हळ्यार प्रबंध, महाप्रबंध बरयल्ले साबार आसात. तुमकां कळोवच्या खातीर म्हजी इल्ली बाडाय उलोवचें हांवें एक बरयला. हांवें एक PhD केल्ली. पूण ती PhD काडून घेवन जेजू विशयन साक्ष दिवंक जायना म्हाका. आज ती PhD काडून घेवन येवन तो बूक तुमकां दाखोवन हांवें बरयल्लो बूक हो म्हूण सांगल्यार तुमी कितें म्हणशात, उज्या उडयना तो बूक. आज तो बूक काडून घेवन येवन म्हाका हांगा साक्ष दिवंक जायना. तुमकां जाल्यार वाशीत जाल्यार दिता, पूण तो बूक आमकां गरज ना. साक्ष दिवची केदाळा बूक वाचून न्हय, पर्सनल एक्सपिरियन्स ऑफ द लॉर्ड. आमकां जेजू विशयन खासगी रितीन वळख आसल्या शिवाय साक्ष दिवंक आमच्यान जायना. सांत पावलाक जेजूचो खासगी अनुभव जाल्लो. जेजू ताका दिश्टी पडल्या वेळार म्हाका कितें तातूंत दग दिताय म्हणल्यार सवालाक पावल विचारलें सवाल. त्या वेळार सावल कोण सोमया तूं? आनी जेजून ताका दिल्ली जाप, हांव जावन आसा जेजू नाजरेत. आय एम जीसस ऑफ नाजरेत whom you are persecuting. पावलक जालो तो खासगी अनुभव. देखून घरांत बरयल्ल्या पत्रान दुसऱ्या अवस्वरान ओड 19-21 पर्यंत गलेशियन्स चॅप्टर 2 वर्सेस 19 to 21 थंयसर पावल एक भारी प्रमुख रितीन एका दृढ मनान म्हणले बरी तो ताची खासगी उतरां खासगी अनुभव बरयता. Jesus who loved me and gave himself for me. जेजू जो कोणें म्हजो मोग केलो आनी म्हजे खातीर आपणाक असो दिलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेजू म्हळ्यार कोण गे म्हणून म्हजो मोग केल्लो आनी म्हजे खातीर जीव दिल्लो तो जेजू. हेर जाग्यांनी पावलो आय म्हजे विशयन आपणा विशयन बरयना, पूण त्या जाग्यार तो बरयता जीजस हू लावड मी. तो म्हणना जीजस हू लावड अस म्हणना. जेजून आमचो मोग केलो म्हणना थंयसर तो जेजून म्हजो मोग केलो आनी म्हजे खातीर आपणाचो जीव दिलो. म्हजे खातीर म्हणटा तो खासगी रितीन तो उलयता. आनी ही सांत पावलाची साक्ष. फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रान तो परतून बरयता, हांव सबार संगती जाणा आसलो, जुदेवांच्या शास्त्रान आसलें सगळें हांवें शिकलें, पूण तें सगळें आतां हांव कितें म्हूण लेखता, कांयच न्हय. आय कन्सिडर ऑल दॅट हॅज डन. आतां म्हाका जेजूची वळख आसा आनी तितली म्हाका पुरो. आनी हो अनुभव मेळ्ळ्यार मात्र आमी साक्ष दिवंक शकता. आज आमी हांगा आसा तर, आज आमी क्रिस्तांव म्हूण सांग जाय तर आमी कोणाच्या भावार्थाचेर उबे रावन ना, हेरांच्या भावार्थाच्या आदाराचेर आमी ना. आमी एका वाली बरी न्हय, आमकां धांक गरज ना. आमी धांका बरी आसूं जाय, वाली बरी न्हय. आमचो भावार्थ आमी जाणा जाय. आमकां खासगी अनुभव आसल्यार मात्र आमी जेजूचे साक्षी जावंक शकता. आनी ही साक्ष आमी हर एकले दिवंक शकता, मिशनरी मात्र न्हय. आनी हांगासर आनी एक विशय, एका मनशाक स्वागत करून ताची वळख दितना या एका मनशाची साक्ष दितना त्या मनशान कितें करी जाय. चिंच्या हांगा एकलो व्यक्ती आसा, ताची वळख दिवंक म्हाका सांगलां. हांवें कितें करी जाय, कोणा विशयन उलय जाय, कोणा विशयन उलय जाय, त्या मनशा विशयन उलय जाय. चिंत्या हांव त्या मनशा विशयन तुमकां वळख करूंक आयलां, पूण हांव म्हणटा म्हजें नांव वार्ली फेर्नांडीस, हांव तसलो, हांव असलो, हांव त्या गांवचो, हांव ह्या फिरगजेचो, हांव हांगा अशें. आतां म्हजे विशयन उलयल्यार हांवें ताची कशी साक्ष दिवची?
थोडे मोठी भाव भयणीनो आमी तशें जाता आमचे थोडे मिशनरी तशें जातात आमी जेजूची साक्ष दिवचे बदलाक आमचेंच नांव परगडता सांजवान मुळी उतरां म्हाका उडास येतात जुवांच्या तुवांदलान तिसऱ्या वसरान हांवें ल्हान जाय आनी ताणें वयर वयर जाय भाव भयणीनो आमी बरे घट्ट साक्षी जाचे तर आमी ल्हान जाय आनी जेजून वाडा जाय एका फोटोग्राफरा बरी एका व्हिडिओग्राफरा बरी एका व्हिडिओग्राफरान एका व्यक्तीची एका गणिताची व्हिडिओ काडटना ताणें मुखार येवन कॅमेरा मुखार रावल्यार त्या गणिताचे व्हिडिओ काडून ताका जायना ताणें कॅमेराच्या फाटल्यान रावो जाय व्हिडिओग्राफरान या फोटोग्राफरान कॅमेराच्या फाटल्यान रावल्यार मात्र ताका ती फोटो काडून जाता तोच कॅमेराच्या मुखार रावो जाल्यार आनी आतां करता तशेंच आतां काला करतात सेल्फी आमी आमचोच फोटो काडून पळयता साक्ष दिवचे व्यक्ती सेल्फी काडूंक वचना साक्ष दिवच्या व्यक्तीन कॅमेरा गुंडाय जाय त्या व्यक्तीची फोटो काडूंक जाय आमी तशेंच जेजूची फोटो काडया सेल्फी न्हय सेल्फी जेजू काडून दी आनी तशें केल्यार मात्र जेजूची वळख आमी दिवंक पावतले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जेजूची वळख करून घेवन जेजूची वळख हेरांक दिवंक हें आमचें मिसांव काम हें साक्ष दिवचें काम बऱ्या तरान करूंक देव आमकां फावो करून दी म्हणून मागया दैविक उलो रेतीर मंदिर कार्नाड मुल्की समर्पिता नोवी सीडी वॉल्यूम 8 दैविक बलिदान जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता दाविदाच्या घराण्याचो राजा येता दैविक तुम्या मुझे थंय रावोंक ये पवित्र आत्म्याच्या विशेष गिता सोवें मिसाक गितां प्रवेश गीत गायता फादर बॅप्टिस्ट एसविडी फल्या आमी देवाच्या घरा बेटोवणे गीत गायता डॉक्टर प्रशांत राज देणी तुवें दिल्ली आमकां जेजू सोवें आज भेटयता कुमगाराचें गीत गायला मिस शारल डिकॉस्टा उद्गाराचें गीत गायता मिस प्रियांका डिसोजा ह्या गितां सवें दैविक बलिदानांत आटापून आसा सगळे मीस आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव ह्या सीडींत आटापून आसात स्तुती गीत गायता रोनाल्ड डिकुन्ना देवा तुझी सेवा करतले आनी अर्गांचें गीत गायता मिसेस शिल्पा कुटिन्ना